नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. भारत, ब्राझील, दक्षिण आफ्रिका हो फकत 3 राष्ट्रांचो गट न्हय तर 3 खंड, 3 मुखेल लोकशाय आनी 3 मुखेल अर्थवेवस्थेक जोडपी म्हत्वाचो मंच अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हटलां. 26व्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलना कडल्यान गोंय सरकारचें अभिनंदन जालां. मतदार पडताळणी मोहिमेन आयतारा मेरेन 8,27,608 अर्ज सादर जाल्यात आनी आयज 56व्या भारतीय चित्रपट महोत्सवान चवथ्या दिसा लोकमाता देवी अहिल्याबाई हो चित्रपट प्रेक्षकांक पळोवपाक मेळ्ळो. पुराय खबरो. भारत, ब्राझील, दक्षिण आफ्रिका हो फकत 3 राष्ट्रांचो गट न्हय तर 3 खंड, 3 मुखेल लोकशाय आनी 3 मुखेल अर्थवेवस्थेक जोडपी म्हत्वाचो मंच अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हटलां. तिनूय देश एकमेकांच्या उदरगतीक पूरक जावंक शकतात आनी टिकाऊ वाडोवपा खातीर एक आदर्श थारावंक शकतात. आयतारा जोहान्सबर्गांत जाल्ले IBSA फुडाऱ्यांचे बसकेन उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी बाजरी, सैमीक शेती, आपत्ती प्रतिकार शक्ती, 5वी उर्जा, पारंपारीक वखदां, भलायकी सुरक्षा ह्या मळार सहकार्याच्यो संदी उक्तायल्यो. आफ्रिकेचे मातयेचेर पयलेच खेपे G20 शिखर सभेक मेळिल्ल्यान आनी ग्लोबल सावथ राष्ट्रांनी सलग 4 G20 अध्यक्षपदांचेर मर्यादा घाली आनी निमाणे 3 अध्यक्षपदांचें फुडारपण IBSSच्या वांगड्यांनी केलां अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हटलें. बसके वेळार सांगलां, ताका लागून मनीस केंद्रीय उदरगत, बहुपक्षीय सुदारणा आनी टिकाऊ वाड हाचेर लक्ष केंद्रीत केल्ल्या जायत्या मुखेल उपक्रमांक योगदान मेळ्ळां अशें तांणी मुखार सांगलें. आयच्यो संवसारीक संस्था 19व्या शेंकड्यांतल्या गरज प्रमाण ना अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. जागतीक संस्थांनी खास करून संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा मंडळान सुदारणा करप पर्यायी न्हय पूण गरजेचें अशें स्पश्टपणान तांणी मुखार सांगलें. फाटल्या 3 वयर दशकांत राजभाशा कायद्यान दुरुस्ती खातीर तशेंच रोमी लिपीचो शाळांत उपचारीक शिक्षणांत आस्पाव जावचो म्हूण मागण्यो जातात आनी विधानसभेचे कांय वांगडी ते मागणे धरून खाजगी थाराव मांडटात. गोंय सरकारान ठाम भुमिका घेवन राजभाशा कायद्यात बदल जावचो ना ही भुमिका घेतिल्ले खातीर एर्नाकुलम, केरळ हांगा जाल्ल्या अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 26व्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनान गोंय सरकाराक परबीं दिवपाचो ठराव पास जालो. 2 दिसांच्या ह्या संमेलनाचो समारोप आयज सांजे वेळा जालो. केरळ उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश N. नगरेश हे ह्या वेळार मुखेल सोयरे जाल्यार साहित्यीक जयंत कायकिणी हे खासा आपयल्ले सोयरे म्हणून हाजीर आशिल्ले. गोंयांत पेडणे, बार्देस, दिवचल, सत्तरी, फोंडें, सांगे, केपें आनी काणकोणा अशा 8 म्हालांत कोंकणी माध्यमांतली एकूय शासकीय मुळावी शाळा ना. पेडणे, सांगे आनी धारबांदोडा ह्या म्हालांत तर कोंकणी माध्यमांतली एकूय मुळावी शाळा ना. गोंय शासनान राष्ट्रीय शिक्षण धोरण आनी राजभाशा कायद्याक धरून शिक्षणीक पावड्यार कोंकणी माध्यमाच्यो मुळाव्यो शाळा दरेका म्हालांत सुरू करच्यो आनी वांगडाच कोंकणी माध्यमांतल्या मुळाव्या शाळांक अर्थीक अनुदान दिवन शिक्षणीक साहित्य आनी सुविधांच्या निर्मिती खातीर पालव दिवचो असोय थाराव पारीत केलो. गोंय, कर्नाटक, महाराष्ट्र आनी केरळ राज्यांनी रावपी कोंकणी समाजाचे सांस्कृतीक, साहित्यीक, भाशीक आदान प्रदान जावचे नदरेन ह्या 4 राज्यांनी आपले मदीं एक समजिकायेची कबलात करची आनी ह्या 4 राज्यांनी शिकपी कोंकणी आवयभास आशिल्ल्या भुरग्यां मदीं एकचार आनी भावचार वाडीक लागचे खातीर धोरण आंखचें आनी ते खातीर गोंय सरकारान फुडाकार घेवचो अशी मागणी ह्या वेळार केली. वट्ट 7 थाराव ह्या वेळार पारीत केले. मतदार पडताळणी मोहिमेन आयतारा मेरेन 8,27,608 अर्ज सादर जाल्यात. हे प्रमाण 69.84% आसा अशी माहिती वेंचणूक कार्यालया कडल्यान मेळ्ळी. आतां फकत 30% अर्ज सादर जावपाचे बाकी आसात. गोंयांत 11,85,034 मतदारां मेरेन अर्जांचें वांटप जालां. मतदार पडताळणीचे अर्ज दिवपाची मोहीम 4 नोव्हेंबराक सुरू जाल्ली. मतदारांक म्हायती भरून 4 डिसेंबर मेरेन अर्ज सादर करप गरजेचें आसा. खंयच्यान कितले अर्ज आयले ताचो दर दिसा जिल्लोधिकारी नियाळ घेतात अशी माहिती उत्तर गोंयचे जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांणी दिली. BLO कडल्यान अर्ज सादर जावपाचें प्रमाण समाधानकारक आसा. गोंयांत 9 नोव्हेंबर मेरेन सगळ्या मतदारांक मेरेन अर्जांचें वांटप जालें. हाचे उपरांत 10 नोव्हेंबर सावन अर्ज घेवपाक सुरवात जाली. भरिल्लो अर्ज घेवपा खातीर BLOक उण्यान उणें 3 खेपो घराक भेट दिवप सक्तीचें आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 22 सितंबर
नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार, पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। गोंयांत सुरू आशिल्ल्या 56व्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाचो आयज चवथो दीस. चित्रपट निर्माते डिंपल दुगर हांचो लोकमाता देवी अहिल्याबाई हो चित्रपट आयज महोत्सवात दाखयलो. हो चित्रपट 18व्या शेंकड्यांतल्या माळवा राज्याच्या प्रख्यात शासक देवी अहिल्याबाई होळकर हांच्या जिणेर आधारीत आसा. मध्य प्रदेश सरकारान तांच्या 300व्या जयंती निमतान हो चित्रपट तयार केला. डिंपल दुगर हांणी हो चित्रपट दिग्दर्शीत केला आणि 2025 वर्साच्या इफ्फीन हो प्रदर्शीत जाता, जाका लागून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या नारी शक्तीच्या दृष्टिकोनाक बळगें मेळटा. आयज प्रदर्शीत जावपी कांय चित्रपटां मदीं दृश्य, अदृश्य, लॉकडावन, बिग मिंग ह्या चित्रपटांचो आस्पाव जाता. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी पुट्टपार्थीन श्री सत्य साईबाबा शती सुवाळ्याक भेट दिली. हे वेळार उपराष्ट्रपती राधाकृष्णन हांणी श्री सत्य साईबाबांची तोखणाय केली. श्री सत्य साईबाबा हे शांतिकाय, मोग आनी निस्वार्थ सेवेचे संवसारीक प्रतीक आसात. तेच परी लव ऑल, सर्व ऑल आनी हेल्थ एवर हर्ट नेवर हो तांणी दिल्लो संदेश फुडारातूय चालूच उरतलो अशें उपराष्ट्रपतींनी आपल्या उलोवपांत सांगलें. जितलें म्हत्व मूळ संहितेक आसता तितलेंच म्हत्व अणकाराक आसता. देखून फकत 2 भाशांचेच गिन्यान आसप पुरो जायना. 2 संस्कृतींचे आनी लोकजिणेंचो अभ्यास भोव गरजेचो अशें अध्यक्ष शैलेंद्र मेहता हांणी सांगलें. ते केरळांत 26वें अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनांत कवी के. अनंत भट माचयेर कोंकणी साहित्याचो हेर भाशेंतलो अणकार ह्या सत्राचो विशयाचेर उलयताले. तरेकवार थाराव संमत जावन कोंकणी संमेलनाचो आयज समारोप जालो. शणै गोंयबाब, मनोहर सरदेसाय आनी फेलिसियो कार्दोस हांणी कोंकणी दर्जेदार अणकारीत साहित्य रचलां अशें डॉ. ग्लेनिश मेंडोन्सा हिणें सांगलें. ह्या सत्रांत डॉ. रमिता गुरव, गोंय मिलिंद म्हामल हांणी आपले विचार मांडले. एक मंत्रमुग्ध करपी प्रदर्शनात नामनेचो अभिनेतो अनुपम खेर हाणें गोंयांतल्या पणजीच्या कला मंदिरांत आयच्या पयल्या मास्टर क्लासांत पुरायपणान गुंतून शेकड्यांनी लोकांची मनां जिखलीं आनी गिविंग अप इज नॉट अ चॉयस ह्या विशयाचेर सत्रांत आपले बुद्दीन प्रेक्षकांची मनां मोहीत केलीं. अनुपम खेर हांणी फिल्माची सुरवात फकत कांय दिसां आदीं सारांशांतली आपली मुखेल भुमिका हारून परत मेळोवपाची कथा सांगून सत्राची सुरवात केली. 6 म्हयने कठीण परिश्रम घेवन घेतिल्ली भुमिका अचकीत न्हयकारली. ताका लागून ते खूब निरशेळ्ळे. मुंबय शाराक सदां खातीर सोडून दिवपाचो संकल्प केलो आनी ते निमाणे खेपे महेश भट ह्या सिनेमाच्या दिग्दर्शकांक मेळपाक गेले. अनुपम खेरांची तीव्र इच्छा पळोवन भट हांणी तांचो पुनर्विचार करून परतून तांकां फिल्मान घेतले आनी हो चित्रपट फुडें तांच्या कारकिर्दींतलो एक निर्णायक खीण जालो. ह्या अणभवाचेर चिंतन करतना हार मानप ना असो संदेश ह्या वेळार खेर हांणी दिलो. दक्षिण गोंय जिल्ह्यात 31 ऑक्टोबरच्या निमाणे मेरेन 98 रस्तो अपघातांत 102 जाणांक मरण आयलां. अंदूं सगळ्यांत चड फोंडा तालुक्यांत 21 जाणांक मरण आयलें. दक्षिण गोंय येरादारी पुलीस कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मडगांव पुलीस अधिकार क्षेत्रांत 5 जाणांक मरण आयलां आनी 12 जाण गंभीर जखमी जाल्यात. आतां मायना कुडतरी 8 जाणांक मरण आयलां आनी 4 जाण गंभीर जखमी जाल्यात. कुंकळींत 5 जीवघेणे अपघात जाले, जातूंत 6 जाणांक मरण आयलें आनी 2 जाण जखमी जाल्यात. खेळ हैदराबाद हांगा जाल्ल्या 21व्या राष्ट्रीय मास्टर जलतरण सर्तींत गोंयच्या श्रिया कारेकार हिका रौप्य आनी कांस्य पदक मेळ्ळां. मडगांवचे श्रियान 100 मीटर बॅक स्ट्रोक सर्तींत 2रो क्रमांक मेळयलो. हरियाणाच्या अपूर्वाक भांगरा पदक जाल्यार महाराष्ट्राच्या साक्षीक कांस्य पदक मेळ्ळां. गोंय जलतरण संघटनेचे अध्यक्ष योगीराज कामत हांणी पदक विजेती श्रिया कारेकाराचें अभिनंदन केलां. हवामान. पणजे वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण आयज पणजे चडांचड तापमान 33.5 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यान उणें 24.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. मुरगांवां चडांचड तापमान 33.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यान उणें 24.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. सध्या राज्यात वातावरण सुकें आसा. सकाळीं हलके ते मध्यम प्रमाणात धुके पडपाचो अदमास आसा. आनी परतून एक फावट मुखेल खबरो. भारत, ब्राझील, दक्षिण आफ्रिका हो फकत 3 राष्ट्रांचो गट न्हय तर 3 खंड, 3 मुखेल लोकशाय आनी 3 मुखेल अर्थवेवस्थेक जोडपी म्हत्वाचो मंच अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हटलां. 26व्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनान कडल्यान गोंय सरकारचें अभिनंदन केलां. मतदार पडताळणी
मोहिमेन आयतार मेरेन 8,27,608 अर्ज सादर जाल्यात आनी आयज 56व्या भारतीय चित्रपट महोत्सवात चवथ्या दिसा लोकमाता देवी अहिल्याबाई हो चित्रपट प्रेक्षकांक पळोवपाक मेळ्ळो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार. जल्दी टिफिन